नमस्कार, किटाळ कॅफेक तुमकां स्वागत। हांव किशू बारकर। आज आमच्या सांगात आसा फामाद नाटकिस्त कॉमेडी किंग फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया। फ्रांसीस साब, किटाळ कॅफेक तुमकां स्वागत। अभिव्यक्तीचे माध्यम जावन नाटक क्षेत्र तांतल्या तांतू कोंकणी नाटक क्षेत्र कित्याक विंचलें? प्रथम तर कोंकणी विंचलें हांवें म्हजी मायभास घरांत उलोवची, हांवें गेल्ल्या कडेन हांसोवची आनी हर एक कडेन चलची। आनी त्या टायमार त्या वेळार कोंकणी एक भरपूर आसली फिरगतीन, इस्कॉलान जावं दी, इगर्जीन जावं दी, रस्त्यार जावं दी। आनी म्हाका वाशें आसलें की कोंकणी ह्या मनशाक संदेश कांय दिजे, तो दिवचो कसो, म्हज्या नटरान दाखयचें म्हाका लोकांक, उतरांनी दाखयचें, काणयेनी दाखयचें, घरांत घडचे विशय दाखयचे म्हणून चिंतना म्हाका नाटक बरें म्हणून बघलें। कित्याक काणयेची बूक वाचतात सोडतात आनी काणयेची बूक सगळ्या घराघरांनी पावूंक जायना। आमची पत्रां आसात, पत्रां सगळ्या पत्रांनी म्हाका बरोवंक जायना, थोडे पत्रां घेतात थोडे पत्रां घेनात, सगळें फिगर्जीन जायना। देखून हांवें नाटक माध्यम घेतलो आनी म्हाका बघलें नाटक माध्यमान कोंकणी माध्यमान नाटका वरवीं जायत्या लोकांक तें पळोवंक मेळ्ळें, सगळे फिगर्जींत आनी परगांवांत आनी गल्फांत तशेंच। ताका म्हाका बघलें की नाटकाचो बरें। ताजे उपरांत नाटक जाते गेलें, हांवें मस्त प्रदर्शनां केलीं, कोणच्या लोकांक खबर मेळ्ळी आनी लोकांनी पळयलें। देखून आनी तूं म्हाका सीडी आनी DVD म्हणजे आधुनीक काळाचे वस्तू यूज करून लोकांक हांवें फावीत करूंक जालें। हांवें खरें सांगचें जाल्यार लगभग दुबय केल्या 2 नाटक आवय ती हांवें मालदीसांव इतलें बरें आसलें की तांतूं लागल्यार 3000 हांवें व्हिडियो संवसारांत विकल्यो आनी गांवांत विकल्यो आनी गल्पांत विकल्यो। देखून म्हाका बघलें नाटकच बरो आनी नाटका फाटल्यान हांव रावलो मुखार। बरोवणी आसता बरयता पूण तितलें एक बरोवंक हांव वचना। कोंकणी नाटकांनी पयले फावटी स्त्रियांक वेदीर हाडिल्ले तुमी। वय, त्या वेळार कितें कश्ट आसले? कश्ट कांय नासले, चेडवां रेडी आसलीं येवंक, चेडे तांकां आपोवंक तयार आसले, पूण घरचें झाडखळ आसली, घरची संस्कृतीक आनी बाह्य जनांक भियेत आसली। कित्याक लोक कितें उलयता कोणना म्हूण, की त्या वेळार अशें आसलें की आमच्या काळार आमकां मोग करूंक परमिशन नासलें। आमी मोग केलो जाल्यार पयस रावन दोळ्यांनी कागदांनी उडोवन ह्या कागदांनी बरोवन करचो आसलो। आतां बरी रेवड घालून भोंवची संवय नासली। तांकांच आमच्या की चड भंय आमकां घरच्यांच्या की आमच्या इगर्जीच्या सासूची आनी आसले। ह्या नाटकाक फादर लॉरेन्स मेंडोल्सान जायतीं वावणकारां मानांदीक दिवंगत गोळी बेजिलाक वचून परमिशन घेवन फादर आमच्या फ्रांसीस फर्नांडीस आयले। हांव न्हय तो, हांव फ्रांसीस फर्नांडीस फादर वय पण भुरग्यांचो, पूण तो आसलो आत्मीक डिरेक्टर। त्या वेळार तांणी परमिशन दिवना। म्हाका कशें करून हाडटना कंडिशन घाली की आमकां इतल्या वरां भितर फाटी वचपाचें, चड उलोवंक ना, हात लावंक ना, पांय लावंक ना म्हणून आमी कांयच लावंक ना। भया भोगान आमी नटन केलें नाटक केल्या उपरांत शेजाऱ्यांनी उलोवंक सुरू केलें। ताका चेडो वाटेर सोडला, गांवार सोडला, आवय बापायनी ते एक्टींग करता बरें। तरी देवाच्या कृपेन फादर मेंडोल्स वावंटीन आनी फ्रेडी फर्नांडीस डिरेक्टरान तो नाटक भारी बरो गेलो। 5 पडी शो जालो डॉन बॉस्कांचो आनी डॉन बॉस्को हॉलांत काश्या गार्डी करतो तो पयलो नाटक आनी काश्या गार्डी करतो तो DSC करतो कोंकणी नाटक क्रिस्तांव चेडवांनी एक्टींग पयलो नाटक आमी बऱ्यांनी केलें आनी आमकां आदी भारी मान मेळ्ळो। आनी ताजे उपरांत स्टुडियो येवंक सुरू जाल्यो। आदी हांवें आयकलां एका दोगांनी कितें माथ्यांनी एक्टींग केल्या म्हणून हांवें पळयलें ना कितले वर्सां जावन, पूण भरपूर चेडवां रंगमंचार तरणाटी चेडवां येवन बऱ्यांनी नटन घेवन बरो नाटकाचो अभिप्राय उच्चारलो। नाटक जावन आसा कित्याक नेगार करताय म्हजो पयलो नाटक। आनी ह्या विशयांत हांव देवादीन काश्याचे विकार फ्रांसीस फर्नांडीसाक, देवादीन गोळी बाब बेजिलाक देव बरें करूं म्हणून ताजे पर सुदारण जालें, चेडवां येवंक सुरू जालीं। आजकाल हर एकांत आमकां रंगमंचार स्त्रिया दिश्टी पडटना नटन अभिनयन खरें दिसता आनी बरें दिसता, नॅचरल म्हणटा आमी हें दिसता। आनी अशेंच आमचे मुखार आसाचें, पूण हाजी एडवांटेज घेवन चलयांनी नाटकाचें कोंकणीचें कलेचें नांव पाड करचें न्हय। तुमच्या नाटकांनी डबल मिनींग डायलॉग चड म्हणून आरोप आसा। कॉमेडी करूंक दोड्या अर्थाचें संभाशण गरजगी। हांवें जायते नाटक बरयल्यात। म्हजें मुखाल नाटक म्हणशात जाल्यार तुमी चडांत रडूंक वच आसलें, उतरां बरीं आसलीं, लोकांक लागीं कांयच जावंक तयार जावना। लोक म्हणलो पयशे दिवन आमी रडूंक येनात। एक दिसा बंबयच्या रंगमंचार एक व्हडल्या नांवार्थीक नाटकिस्त नाटक हांव पळोवंक गेल्लो। तांचो पुरा डब्बल मिनींगचे चड उतरां आसलीं, लोक हांसता आसलो आनी म्हाका लोकांनी बोट चुकून म्हळें, फ्रांसीस अशें बरें लोकांक हांसोंक रडोवंक बरय नाका म्हणून। ताजे उपरांत हांवें तेच पोरणे नाटक बदली करून जोडे उतरां घालून बरयल्याक लोक हांसलो आनी बारीक खुशी जालो। नाटक म्हणजे चड चल्लें। देखून म्हाका बघलें लोकांक कितें जाय आमी तेंच दिवया।
त्या खातीर हांवें दोडत्या उतराची घाल्ली पूण दोडत्या उतरां हांव घालतना निमाण ती उतरांची हांव सश्टीकरण दिवन तांकां मोतांतलें पाताक म्हणल्यार काडटा. फ्रांसीस साब, हांवें विचारलें कॉमेडी करूंक दोड्या अर्थाचें संभाशण गरजगी म्हणून. दोडे अर्थाचो संभाशण करून गरज कित्याक म्हळ्यार आमच्या आदल्या नाटकांनी बोटलेर आनी पियोन आनी अशें पळय आसलें आनी उतरां नासलीं खाली एक्शन आसलें. आनी तूं दोडे उतरां करता लोक हांसतना लोक कलाकारी ते घुसपडटा ताज्या उपरांत आमकां सश्टीकरण दिवचें पडटा. त्या उतरांनी आमकां हाडचें पडटा आनी निजागी पळोवंक गेल्यार म्हाका तांचो चड सहकार मेळ्ळा दोड्या उतराच्या उतरांनी आनी ती उतरां मस्त कडेन यूज जाल्यात. आतां एका नाटकांत हांवें एका कंपनींत काम करतना तो म्हाका विचारता खंयच्या कंपनींत काम करता ही म्हूण. हांव त्या कंपनीचें नांव बिट्टो म्हणटा. लोक पुरो हांसता, लोक वायट चिंतता, निमाणें त्या धन्याच्या धैर्यान हांव म्हणटा बिट्टो इज शॉर्ट फ्रॉम इंग्लीश ब्रिटीश इंडस्ट्रियल ट्रेड अँड टेक्नॉलॉजिकल ऑर्गनायझेशन BITT वर्ड बिट्टो. त्या लोकांचें मदींतलें चिन्ह पाशार जातात आनी म्हणटा सारकें म्हणलें. हे उतरांनी म्हाका घाल्या उपरांत म्हाका बसलो आनी त्या नांवान आपयलां आनी ते उतरां आतांय लोकांच्या मदीं आसात. आतांय म्हणटात तूं बिट्टो न्ही म्हणटात. देखून तांचो अर्थ सुरवेचेर बरें आसतलो. आमच्या लोकांनी केदाळे पेंटा सकयलच वेचें वयर वचनात. हांवें वयली उतरां म्हणजे पूण लोकांनी सकयल ती हांव दोनी जोडी करून अर्थ दिता उपरांत. तुमकां प्रशस्ती शॉल मेळतना खुशी जाता गे. तुमी म्हणचे आसा दिवचो मान जीव आसतनाच दिया म्हणून. वय कोणाकी हुगडीक मेळतना बरें भोगता. जावं आवय बापायन भुरग्यांक हुगडीक दितना या मास्टरान विद्यार्थीक दितना हुगडीक बरी भोगता आनी हुगडीक जाय मनशाक ताका मुखार येवन ताका चान्स येता. हांव कॅनडा गेल्लो, एक भुरगो धांवतना पाटी पडलो. त्या टिचरीन ताका फेल जालो सांगूं ना, बरें केलें आनी मुखार बरें करतलें आनी मुखार व्हेरी गूड म्हणलो. पूण तिणें जिखल्यांक प्रेज करूं ना. त्या म्हणटना आमकां एक मान जाय. आमी इतलें वावंड करतना आमकां फुलां घालची गरज ना, शाल घालची गरज ना. मेल्या उपरांत आमी समाधीचेर कितें बरयलां, कोण श्रेश्ठ कलाकार फ्रांसीस फेर्नांडीस कासिया जल्मलो मेळ्ळो तें आमकां नाका, बरोवचेंच नाका. जीव आसतना आमी केल्ल्या वावंटीक एक होगळी दिया, एक मान दिया म्हणून आमचे उद्देश. हे कोणा म्हाका ती कोणाकी ती आशा आसता लोकांकी. आनी त्या वेळार शाल घालता इतलें खुशी भोगता की म्हाका लोक शाल घालता, लोक पळयता, हांवें केल्लें काम लोकांक मेचवालां म्हूण भोगता. मेचवाल्यार म्हाका लोक शाल घालता सोय कोणी शाल घालतो ना. लोक कितेंय उलोवन दी. लोकांनी थोडें तें म्हणलेंय आसा की फ्रांसीस पयशे दिवन शाल काडूं येता म्हूण. पयशे दिवन शाल काडून बसतलो काय काणून घेत पाद्री माद्रिकी काडूं येता कितें काणूं घेनात. कित्याक तें तांणी केल्ली कामां बरी जायचे, लोकांक मेचवाचे, तांचो बरेंपण मेळाचें, बरो संदेश मेळाचे म्हणल्या खातीरच हांवें तें करचें. आनी तो दिताना मान म्हाका संतोश, हांव मान मागिना, दिता तांची खुशी. आनी त्या विशयांत म्हाका भोगडां आसात ना म्हणना. कित्याक आमकां एक शाल पावंक करचें म्हणटना तो मान आमकां ल्हान आसतना मेळूं ना. आमी मस्त कश्टान व्हड जाले. हांव कश्ट काडल्यात त्या आमी चिंतूंक ना की हो मान आमकां मेळटलो म्हूण सांगून. आनी हो मान आमकां मेळ्ळो म्हूण तर आमकां भोगता आमी ह्या मानाक फोव देखून आमकां मान दिला म्हूण. आज म्हाका 98 शालांनी म्हाका पावंक उरला आनी 2 शाल उरल्यात ते ऑलरेडी बूक जाल्यात. म्हाका इतली खुशी भोगतली की हो मानाक हांव फावो हो म्हूण. ह्या विशयांत मान म्हाका दिल्ल्यांक मानाक म्हाका विंचल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आजकालच्या कोंकणी नाटका विशयांत तुमचे अभिप्राय कितें? आजकालच्या कोंकणी नाटका विशयांत अभिप्राय कितें जाल्यार कांयच ना. कित्याक नाटकच जायना. आजकाल थोडे नाटक जातात धार्मीक जातात, तांतूं लोक भरतात धर्माच्या नांवान. आनी नाटक आमी पयलीं आसतना नाटक डॉन बॉस्को जाता आसलें 1, 2, 3, 4 शो जाता आसले आनी हॉल भरता आसलें. आतांय हॉल भरता पूण आमकां तें आमचे 2 लाख लोक आसले बेंगळूर देशींत या आमच्या बेंगळूरच्या एरियांत हे तशें हॉल भरचें व्हडलें 600 लोकांक. आमकां लोकांक जायत्यो आडखळ्यो आसात. नाटक आयल्या पण तो नाटक 9 वरां पयलीं अखेर जायचें, मागीर बसता मेळना. लोक ताका सहकार दिना. लोकांक जाय तलें दिवंक आमच्या जायना. जशें आसतना नाटकाचे अभिप्राय म्हाका कांय ना. आदी आमी 4-5 पडदे व्हड करता ती सोबाय आतां गेल्या. आतां 1 एक्ट म्हणल्या भशेन एकाच रंगमंचार जाय तो एकच नाटक हांवें बरयलो तसो मातोर सरबेला एकाच पडद्यार पडदे बदली करनासतना. आज तुळगांचें नाटक पळय आमकां कांयच ना म्हूण सांगिना हांव. पूण थंयचे कॉमेडी करतात. आमकां एक काणी जाय आनी काणयेंत आमी कांय तरी संदेश दिवचे. बेश्टे हाफ पॅन्टां घालून नाचून डबल उतरां कडल्यांच कॉमेडी जायना, स्टोरी जायना. लोकांक संदेश भोगाचे की आमी एक बरो नाटक दिला ह्या रायटरान, आमकां बुधबार दिल्या म्हूण सांगून जायचे. त्या विशयांत आतांचें नाटक हांव म्हणजे नाटकाक वगळचिना आनी दुसऱ्या नाटकाक हांव इन्कारी करना. पूण कितें म्हळ्यार नाटक तें आतां जावचें एक जायत आदल्याचें की भारी बरें आसा. पूण आदल्या नाटकांतले सोबाय आतां ना म्हणून सांगूंक जायना, आतां म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक MPD आसा, फ्रेडी फेर्नांडीस, सायमन रस्किंजा असल्यांनी बरयलें नाटक सोबायन व्हरता आसले, लोक भरता आसलो आनी तांकां भोगता आसलें की तें नाटक पिक्चरा भशेन येता आसलें. आतां थंय एक चान्स आसा फाटीं येवंक ना म्हणून ना. पूण आमच्या कलाकारांनी
पावंड काडचें पडटा आनी कलाकारांक आनी निर्मापाक तो सहकार मेळचें पडटा. पयलें नाटक जाताना आमी स्पॉन्सरशीप म्हणल्यार वर्ड नासलो, सोवनीर म्हणल्यार बूक नासलो. आमच्या नाटकांत आमी तप्ती जाता आसलें. आज इतले पयशे येतात की तांकां नाटक उबो करयत, पूण उबो केल्या उपरांत तो नाटक पळयतलें की संतोश जायचे, समृद्धी मेळाचे, खुशी जायचे आनी तरे नाटक आमकां आनी मुखार जाय. कोंकणी नाटकांत तुमचो गुरू कोण? कोंकणी नाटकांत म्हजो गुरू मानांदीक फादर लॉरेन्स मेंडोन्सा. फ्रांसीस कासियाक कितें म्हूण लोकांन उडास दवरिजे, बरयणार या कलाकार? कलाकार म्हूण उडास दवरल्यार पुरो. एकाच सुत्रान सांगा, देव म्हळ्यार? देव म्हळ्यार आमकां रसुल्लो, आमकां जिवन दिल्लो आनी आमचो जिवन पाटी वचो. तुमच्या मोगाची गाडी खंयची? म्हजी मोगाची गाडी म्हजी पतीण. शिवाज रिगल, बियर, विस्की या रम? हांव खंयचेंय पियेना, उदक आनी च्या मात्र. फ्रांसीस साब, किटाळ कॅफे खातीर तुमचो मोलादीक वेळ दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. तुमी म्हाका एक मान दिवन हांगासर हें संदर्शन घेतल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां बरें यशस्वी मागता. येवच्या किटाळ कॅफेंत आनी एका सैरा सवें परत मेळया. तवळ पर्यंत नमस्कार.